नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, राज्यांत ज्यो कांय गजाली घडटा आनी खास करून सरकाराशी संबंदीत त्यो गजाली पळयल्या उपरांत हांसप काय रडप तेंच कळना. सरकार सद्या खूब डिफेन्सीव मोडाचेर आयला. इतल्यो भानगडी सुरू आसा, इतले लोक अस्वस्थ आसा, इतलीं आंदोलनां जाल्ल्या, ती फेस कशी करप हेंच म्हाका दिसता सरकाराक कळना. आनी ताका लागून वेगवेगळीं कारणां फुडें हाडून एक फेस सेव्हिंगाचे सद्या सरकाराचे यत्न सुरू आसा. पयर विमन रिजर्वेशन बिला वयल्यान BJPच्या महिला विंगान मोर्चा काडलो आनी तो मोर्चा काडलो तो कसो काडलो, कोणाचेर काडलो, तर तो काँग्रेसीच्या ऑफिसाचेर काडलो. आतां जेन्ना काँग्रेसच्या ऑफिसाचेर जेन्ना मोर्चा काडलो ताचें रिजन ताणें अशें दिलें की ताणें लोकसभेंत त्या बिलाक सपोर्ट करुना बील पास करपाक. ताका लागून काँग्रेस ही महिला विरोधी आसा आनी म्हणून आमी काँग्रेसीचो कडाडून विरोध करता. मुर्दाबाद आनी कितें खुबश्यो घोशणा त्या मोर्चाच्या वेळार महिलांनी दिल्यो. आनी महिलांचे जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना ह्या आंदोलनाचें नेतृत्व 2-3 म्हत्वाच्यो महिला करताल्यो. तातूंत एक महिला ही प्रमोद सावंत, जे मुख्यमंत्री आसा राज्याचे, तांची घरकान्न आनी जी महिला विंगाची प्रमुख आसा ती करताली. बाकीचे आनी महिला आशिल्ल्यो म्हत्वाच्यो त्यो आशिल्ल्यो. पण म्हत्वाचें सांगपाचें हें अशें की जेन्ना एखादें बील किंवा असो एखादो निर्णय जो केंद्र सरकाराच्या अखत्यारीत आसा आनी जो अयशस्वी जाता ते इम्प्लिमेंट करपाक किंवा ते घडोवन हाडपाक, ते पास करपाक, तेन्ना विरोधकांचेर मोर्चा काडपाची पद्दत ह्या देशान म्हाका दिसता कोणेच आतां मेरेन कळूना. आतां सरकाराचें जेन्ना अपयश आसता, सरकार जेन्ना चुकीचे निर्णय घेता तेन्ना विरोधी पक्ष सरकाराच्या कार्यालयाचेर किंबहुना केन्ना केन्ना सरकार पक्षाच्या कार्यालयाचेर सुद्दां मोर्चा काडटा. ह्या पयलीं काडल्या. पण सरकार पक्ष हो विरोधी पक्षांच्या कार्यालयांचेर मोर्चा काडटा आनी थंय मुर्दाबादाच्यो घोशणा दिता. तो आयकून खुबश्या जाणांचें म्हाका दिसता मनोरंजन जाल्या शिवाय रावचें ना. आतां महिला रिजर्वेशन बील पास करा अशें तांची म्हणणें आसा, तांची मागणी आसा. आतां महिला रिजर्वेशन बील हें ह्या पयलींच म्हणजे एक सादारण 19 सप्टेंबर 2023 ह्या दिसाच पास जालां आनी तें सर्वानुमते पास जालां. सगळ्यांनी त्या बिलाक सपोर्ट केला. म्हणजे महिलांक 33% रिजर्वेशन हें पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवपाचें तें बील आनी तें सर्वानुमती सगळ्यांच्या संमतीन तें संमत जालां. आतां हें बील इम्प्लिमेंट करपाक जाय. आतां तें इम्प्लिमेंट जेन्ना करपाचें जालें जाल्यार तें खंयच्या आधाराचेर ताचें इम्प्लिमेंटेशन करप असो एक प्रश्न आयलो. तेन्ना अशें ठरलें की नेक्स्ट आतां जे येवपी जो सेन्सस आसा त्या सेन्ससाच्या आंकड्या वयल्यान तें निश्चित करपाचें आनी नेक्स्ट येवपी जे सेन्सस आशिल्लें तें 2031. आतां 2031 जालें सेन्सस जाल्यार ना म्हणल्यार ताका 1-2 वर्सां तरी वताच आनी 33 किंवा 34 आतां परत त्या उपरांत इलेक्शन लोकसभेचें जातलें. कारण आतां ज्यो इमिडिएट जे इलेक्शन येवपाचें आसा तें 29 येवपाचें आसा. सो 29 जर तें जातलें जाल्यार 31वो सेन्सस फुडें आसा. म्हणजे 33% जे रिजर्वेशन आसा महिलाचें तें इम्प्लिमेंट आतां इमिडिएट जावचें ना. BJPक जर तें बील इमिडिएट इम्प्लिमेंट करपाक जाय आशिल्लें जाल्यार तांणी पयलींच अशें ठरोवपाचें जो फाटलो सेन्सस आसा आनी फाटली जी आंकडेवारी आसा त्या नुसार आमी इमिडिएट 33% प्रमाणे आमी ताचें इम्प्लिमेंटेशन करुया आनी फुडलो जो सेन्सस जेन्ना जातलो तेन्ना आमी पूर्ण स्वरुपी त्या सेन्ससाच्या नुसार सगळी आंकडेवारी घेवन परत तें वाडोवया अशें एक ताका मार्ग आशिल्लो. पूण BJPक तें मान्य नाशिल्लें. BJPक सत्ता ही केन्ना तरी अशी इतल्या मोठ्या संख्येन घेवपाची, कारण 850 जागा लोकसभेच्यो आनी सगळ्या विधानसभा सभेत म्हणजे राज्यांनी हें रिजर्वेशन लागू जावपाचें. ताका लागून तांकां दिसतालें की नॉर्थ इंडिया ज्या जाग्यार तांचीं राज्यां आसा, ज्या जाग्यार तांची सत्ता आसा,
खास करून UP, बिहार आनी बाकीचे कडेन थंय तांकां दिसतालें की ती मोठ्या प्रमाणांत तांचे सिट्स सगळे जिखून येतले. म्हणजे सादारण अर्दे सीट हे नॉर्थ इंडियाक आसा, अर्द्या परसय चड आसा. सो थंय एकदां बाजी मारली काय वर्सांची वर्सां सत्ता ही BJP कडेन उरली अशें तें एकूण सगळें गणीत आशिल्लें. पण तें फसलें. कारण विरोधकांनी जेन्ना तें 2023 संमत केल्लें तेन्ना विरोधकांची पाठी कोरी आशिल्ली. महिलांक रिजर्वेशन दिवप हें निश्चित जाल्लें आनी सगळ्यांनी तें मान्य केल्लें. ताका कोणेच विरोध करूं नाशिल्लो. पूण जेन्ना BJP हो आडमार्ग घेवपाक सोदता अशें जेन्ना तांच्या लक्षांत आयलें तेन्ना तांणी बिलाक पयर आतां विरोध केलो लोकसभेंत आनी तें बील संमत जालें ना. ताका 2/3 मेजॉरिटी लागता लोकसभेंत संमत जातलो जाल्यार. आनी ही 2/3 जी मेजॉरिटी आसा ती नॉर्मल जी मेजॉरिटी आसा तातूंत ती बसना. सो BJP कडेन जी मेजॉरिटी आसा ती नॉर्मल मेजॉरिटी आसा जी सरकार घडोवपाक आनी सरकार टिकोवपाक इतली पुरेशी आसा. पूण जेन्ना अशी मोठी बिलां आसता जाका कॉन्स्टिट्युशनल कांय ज्यो बाजू आसता ताका 2/3 मेजॉरिटीचेर ती पास जाता. हें बील सुद्दां तशेंच आशिल्लें. BJPचो हो डाव पूर्णपणान फसलो हें तांच्या जेन्ना लक्षांत आयलें तेन्ना तांणी थेचयाट सुरू केलो आनी तांणी हें बील म्हणजे बील सांगपाचें म्हळ्यार हो एमेंडमेंट हो संमत न जावपाक हे काँग्रेसवाले किंवा बाकीचे जे कोण विरोधक आसा ते जबाबदार आसा असो एक नॅरेटिव्ह सेट करपा खातीर पुराय देशभरांत आपले जे BJPचे जे कांय तांच्यो लोकल संघटना आसा, प्रदेश संघटना, तांकां आदेश दिलो की तुमी थंय मोर्चा काडा, थंय आंदोलनां करा, थंय लोकांक अशें दाखया की ह्या बिलाक काँग्रेस किंवा बाकीचे विरोधक आसा तांच्यांनी विरोध केला, ते महिला विरोधी आसा असो एक नॅरेटिव्ह सेट करा. पण BJPची एक स्टायल आसा, ते एखाद्या मनशाक हरोवपाचे जाले तर त्याच्या विरोधांत एक नॅरेटिव्ह सेट करता, सगळे कडेन एक कुजबूज सुरू करता, एक लोकांच्या मदीं एक अशें एक इम्प्रेशन तयार करता की ते हे विरोधी त्या गजालीचेर आसा, ताका लागून त्यो बऱ्यो गजाली जावंक शकना. ताका काँग्रेस विरोध करता किंवा बाकीचे जे विरोधक आसा ते विरोध करता. तेन्ना आतां लोकांनी तांकां बूथ शिकोवप असो ताचो ओवरऑल एक तांचो एक हेतू आशिल्लो. तोय हेतू कांय कडेन आतां फिजल आवट जाता किंवा तो लोक तांकां नाकारता हें स्पश्ट जालें. काल मुंबय जेन्ना असोच रस्त्या वयल्यान मोर्चा सुरू आशिल्लो, गिरीश महाजना सारको थंयचो मंत्री जो मोर्चाचें नेतृत्व करतालो तेन्ना एके बायलेन जो ज्या तरेन थैथयाट केलो ताचो व्हिडियो हो सगळे कडेन व्हायरल जाला, देशभरांत तो व्हायरल जालो. आनी ताणें गिरीश महाजनाक विचारलें सायडीक इतलें मोठें मैदान आसा, तें मैदान सोडून तुमी रस्ते कसले आडून तुमी मोर्चा काडटा काय म्हणून. आनी लोकांक जे तुमी पळय गैरसोय लोकांची करता ताचें कितें, हें कितें करपाक सोदता तुमी, गेट आवट अशे तरेचे ताणें ते थंय त्या बायल मनशान शब्द वापरल्या. सो जेन्ना अशे तरेच्यो घडणुको घडटा तेन्ना लोकांक तातूंतलो हेतू रोखडोच कळपाक लागता आनी लोक रिएक्ट जाता. गोंयांतय सादारण परिस्थिती तशीच आसा. आतां केंद्राचे हे बिलाचो जो आउटकम आसा तो फुडें कितें येतलो हो येतलोच. तातूंतल्यान ते इम्प्लिमेंट केन्ना जातले हें ज्या टायमार ते जावपाचे ते टायमार जातले. पूण जर तें बील इम्प्लिमेंट जावना जाल्यार तें सरकाराचें अपयश आसा हें स्पश्ट आसा, क्लियर आसा. कारण विरोधकांनी जेन्ना तुमकां बील पास करपा खातीर जेन्ना मदत केली तें इम्प्लिमेंट इमिडिएट करपाची जबाबदारी तुमची आशिल्ली, जी जबाबदारी तुमी सारकी योग्य रित्या तुमी पार पाडूना हो तातूंतलो खरो क्रक्स. पूण तुमी ताचें खापर कोणाच्या तरी माथ्यार फोडून कोणाचेर तरी ताचो दोश घालून पॉलिटिकली तुमी आमी सगळे महिलांक सशक्तीकरण महिलांचें किंवा महिलांक घट करपा खातीर आमी वावुरता अशे सगळे तरेचे तुमी एक नॅरेटिव्स तुमी दाखयता. पण लोकल काँग्रेसीनी थोडेशे ह्या वेळार एक खमकेपणा दाखयलो. पयर जेन्ना आमी सुनील कौठणकराची जे काँग्रेसचे लिडर आसा तांची प्रेस कॉन्फरन्स पळयताले, तो तांणी जे खोचक पद्दतीन जी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तातूंतल्यान खुबश्या लोकांचें मनोरंजन जालां. तांणी म्हणलें की आमी जेन्ना तो मोर्चा येता तो पळयलो आमकां दिसलें की तो कॅसिनोचेर BJPची महिला मोर्चा हाडटा म्हणून.
कारण गोंयच्या कितल्याशाच लोकांचो कॅसिनोक विरोध आसा. ताका लागून ह्यो महिला कॅसिनोचेर चाल करून वता अशें आमकां पयलीं दिसलें. पूण ते मागीर कॅसिनो कडेन गेलेच ना. मागीर तांणी दुसरो मार्ग धरलो, तो पुलीस हेडक्वॉर्टर्साचो. आमकां दिसलें पुलीस हेडक्वॉर्टर्साचेर ह्यो महिला चाल करून वता. कारण कुडचड्या सारकी जी कांय एक घटना घडणूक जी घडिल्ली, सेक्स स्कॅन्डल, तातूंतले जे आरोपी आसा ताका ख्यास्त चडांत चड जावची म्हणून ह्यो महिला रस्त्यार आयल्या आनी तांणी पुलीस हेडक्वॉर्टर्साचेर तांणी तो मोर्चा व्हेला अशें आमकां दिसतालें. पूण तशें कांय घडलें ना. सो अशें तो खोचक कितें कितें उलयत गेलो आनी तातूंतल्यान खंय तरी एक लोक ती जो व्हायरल जाल्लो व्हिडिओ आसा तो पळोवन लोकांनी खूब मनसोक्त ताचो जो कितें हें आसा टायमपास तो करून घेतलो आनी खंय तरी एक जो नॅरेटिव्ह जावपाक पळयतालो तो लोकां मेरेन ताणें व्हेलो आनी लोकांक सांगलें की हें बील पयलींच पास जालां. बील पास जावना म्हणून जे एक खोटो प्रचार जो BJP करता तो खरो ना. सगळ्यांनी सर्वानुमती तो 2023 तें बील पास केलां, पण तें इम्प्लिमेंट करपाक BJP फेल गेला आनी ते आतां खंय तरी आमचेर दोश घालपाक सोदता आनी परत निवडणुकीक ताचो स्वताक फायदो करून घेवपाक सोदता. समाज कार्यकर्ते रामा काणकोणकार हाणें ते दिसा ज्या मोर्चांतले कांय महिलांक कांय प्रश्न विचारले. ताणें विचारलें, तुमी मोर्चा कसलो काडटा? तर ते महिलेचें म्हणणें आशिल्लें की आमकां कांय खबर ना. हें बील कसलें? तर त्या बिला बद्दलय तांकां कांय खबर नाशिल्ली. म्हणजे ते सांगपाक रामा काणकोणकार सांगपाक सोदतालो की ज्यो महिला रस्त्यार आयल्यात तातूंतल्या खुबश्या जाणांक ते नेमको प्रकार कितें, कित्या खातीर आमी मोर्चा काडला तातूंतल्या खुबश्या जाणांक तें खबर नाशिल्लें. परत जेन्ना BJPच्या महिला मोर्चाच्या लिडरांनी जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तेन्ना पत्रकारांनी कांय अशेच खोचक प्रश्न विचारले. ते कारापूर सरवणा वयल्यान हे आशिल्ले. ताकाय तांणी बगल दिवपाचो यत्न केलो आनी ताचेर उत्तर दिवपाक तांणी सगळ्यांनी टाळ्ळें. अशे तरेन जेन्ना खुबशे विशय सरकाराच्या बाजून जी कमकुवत बाजू घेवन फुडें येता ते विशय जेन्ना पत्रकार विचारता तेन्ना तांची गोची जाता. आनी आतां मेरेन खंय तरी एखादी गजाल घडली ना सारकी मना सारकी तेन्ना सत्ताधारी पक्षाचे लोक रस्त्यार येता ही एक कॉमेडी कसो एक विशय जावन पडला. कारण विरोधक येता रस्त्यार आनी विरोधक सगळें करता, आंदोलनां करता, विरोधक कांय प्रश्ना वयल्यान आक्रमक जाता, इतले बरें समजूं जाता. पूण ज्या तरेन राज्यांत सद्या कितलेशेच प्रश्न आतां निर्माण जाल्या आनी कितलींशींच आंदोलनां उबी जाल्या, त्या आंदोलनाच्या बहुतेक आंदोलनाचें नेतृत्व ही बायलांच करता हें सगळ्यांकच खबर आसा. सो एके वटेन बायलां सशक्तीकरणाच्यो गजाली BJP उलयता आनी दुसरे वटेन त्याच बायलांक वेगवेगळ्या प्रश्ना वयल्यान रस्त्यार हाडटा अशी एक दुसरी बाजू जी आसा ती प्रकर्शान आतां फुडें येवपाक लागल्या. फाटल्या इलेक्शनाच्या वेळार 3 सिलिंडर फ्री दितले अशी एक घोशणा जाल्ली आनी ग्रॅज्युअली मागीर आमी वाडयत वतले अशें तें आश्वासन आशिल्लें. सद्या परिस्थिती अशी आसा, फ्री सिलिंडराची उरली गजाल पयस, लोकांक डेली सुद्दां वापरा खातीर सिलिंडर मेळना. लोकांक खंय तरी इतले लोक अडचणींत सांपडल्या त्या सिलिंडरा वयल्यान. कांय हॉटेलवाल्यांनी आपलीं हॉटेलां सुद्दां तांकां बंद करची पडली गॅस ना म्हणून. सो अशी जेन्ना परिस्थिती आसा ते विशया वयल्यान महिला रस्त्यार येता आसतना दिसना. पयलीं जेन्ना मशाली काडटाले, मोर्चा काडटाले कॅसिनो वयल्यान, तेय मोर्चे आतां सगळे बंद जाल्या आनी खंय तरी एक थातूर मातूर कारण घेवन महिलांक रिजर्वेशन मेळपाकच जाय हें आमचें ठाम मत आसा. 33% रिजर्वेशन जर महिलांक मेळटा, आमी किंबहुना आमी अशेंय म्हणूं शकता की तें 50-50 करा, म्हणजे 50-50% करा. इतले मेरेन महिला आमच्या ह्या देशांतल्यो सशक्त जावपाक जाय. कारण सगळे तरेचो भार दादल्यांचो इतकोच महिला सुद्दां उबारता. पण BJPचे हेतू शुद्ध आसा काय कितें ते करता आसतना? जर तो शुद्ध आसा जाल्यार देविया राणे, डिलायला लोबो किंवा जेनिफर मोन्सेरात ह्या तिगां भितरली एकूय जी महिला आमदार आसा ती मंत्री कित्याक जावना? आतां मेरेन BJPचे एकूय महिला हांगची प्रदेश अध्यक्ष कित्याक जावना? हाजी खुबश्यो जापो BJPन दिवपाक जाय. सशक्तीकरणाच्यो गजाली ह्यो फक्त नॅरेटिव्ह सेट करपा खातीर चलच्यो ना. प्रत्यक्षांत दाखोवचें पडटलें की आमी ते
करता आनी आमी तें करून दाखयता म्हणून लोक तेन्नाच तें मान्य करता. आनी एक म्हण आसा, बाप दाखय नाजाल्यार श्राद्ध वाड म्हणून. जर बापूय आसा जाल्यार श्राद्ध वाडपाची गरज ना, जर बापूय ना जाल्यार श्राद्ध वाडचें पडटा. अशे तरेचें थंय एक पॉप्युलर म्हण आसा. सो तुमी जर तशें आसा जाल्यार तें दिसचें पडटलें, आनी जर तें ना जाल्यार तें लोकांक कळटलें की तुमी ना म्हणून. ह्या स्टेजी मेरेन सगळ्यो गजाली पावल्या, ह्या परिस्थिती मेरेन गोंयचे लोक पावल्या, तेन्ना खंयचेय नॅरेटिव्ह सेट करता आसतना किंवा करपाचो प्रयत्न करता आसतना आपली जी कमकुवत बाजू आसा सरकार पक्षाची, ती सरकारान पयलीं तपासून पळोवपाक जाय. फुडें व्हरता आसतना फाल्यां तीच बाजू आपणाचेर उलटुचें ना हाची काळजी सरकारान घेवपाक जाय. ती सरकारान घेतल्या अशी अजिबात दिसना. हांगा सगळो कारभार ज्या तरेन चल्ला, ज्या तरेन हांगा आंदोलनां चल्ल्या, हांगा जे वेगवेगळे तरेचे इशू दर दिसा निर्माण जाता, ते जर पळयले, सरकार एक तर इमॅच्युअर आसा, सरकार पुरेशे खंयच्याच गजाली कडेन सिरियस ना, हें सिद्ध जाता. लोकांकय तें बरे तरेन खबर आसा. इश्टानो, आमी हांगा रावता. जर आमचे विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतांय तुमी कमेंट बॉक्सान घाला. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.